जाल्यार हांगा झाडांय वाडल्या, पूण हांगा जी हांगा डोंगरार हे सगळे डोंगरार हे म्हणजे मंगोर हिल म्हणटा ते डोंगरा वयले हे, आनी हांगा जे रॉक्स आसा पळय ते सगळे लूज जाले इतले वर्सांचे. हांगा दोन बिल्डींग जाल्यो आनी बिल्डींगान मागीर ताणें आपल्या पद्दतीन कितें तरी एक स्ट्रोंग करपा खातीर एक हें केल्लें, रिटर्निंग वॉल कशी म्हणना हांव तुका, पूण सादारण. पूण ती आतां झाडांय इतली वाडली आनी ती झाडां हालतकूच ते रॉक्स सगळे सॉयल सगळी हें जाली आनी ते पयलीं जें झाड पळय कोसळ्ळें ते त्या खातीर. हाजेय पयलीं एक वर्सा पयलीं बी हांवें रुचिका कटियाल ती कलेक्टराक हाडिल्लें, कित्याक तेन्नाय बी हांगा एक फातर पडिल्लो, पूण तेन्ना ताजेर एक्शन जावना, सो तें रॉंग आशिल्लें. पूण आज आमचो कलेक्टर अश्विनजी हांगा आयला आनी ताकाय ताणें सिरियसनेस पयला, हांगा इतले प्रॉब्लेम आसा की हांगा हो सगळ्यांत बिजीएस्ट रोड म्हणजे वास्कोसून मांगरान वता तो सगळ्यांत बिजीएस्ट रोड, आनी हांगा सपोज कितेंय कॉलेप्स जालें, झाडां सोडप, झाडां हे फातर पसून येवन कोणाकूय लागत जाल्यार खूब हानी जावपाक शकता. त्या खातीर आमी बरयतात की हांगच्यान टोटल हांगच्यान मंगोर पर्यंत जितले रॉक्स आसा तितल्याकूय एक रिटेनिंग वॉल एमर्जंसी म्हणजे ऑन प्रायोरिटी बेजीस घेवपाक जाय, कित्याक दुसऱ्या पावसा पर्यंत आनी आमकां रावपाक पसून आमी शकना. कित्याक आज तुमी पळयले की जेन्ना झाड पडले तेन्ना टोटल सगळें कॉलेप्स जाले, वायरी सगळ्यो कॉलेप्स जाल्यो, सगळ्याक वास्कोक लायट ना जाली. सो हें परत परत ना जावपा खातीर सगळ्यांत पयलीं आमी केलां म्हणटा तें आज हाडून तीं झाडां कट करतात जितलीं जाता तितलीं ट्रीम करून, म्हणजे हालना तशीं झाडां कशीं आसता वाऱ्यान एक एकदां हालता आनी हालतकूच तीं सगळे रॉक्स हालतात सगळे आनी तीं पडटात. सो ती जावची न्ही, ती परत परत हालची न्ही म्हणून आमी पयलीं सगळीं ट्रिमींग घेतात. आज सरान सांगला तशें आमी ऑर्डरूय पास आज करतलो की सगळीं जीं झाडां जीं आसा डेंजरस ट्रीज आसा तीं सगळीं कट करचीं म्हणून, आनी तें जातकूच म्हाका दिसता तो जेन्ना प्रपोज करतलो हांवूय ऑनरेबल सीएमाक आनी आमच्या PWD मिनिस्टराक मेळटलो आनी तांकांय ह्या गोश्टीचें सिरियसनेस सांगतलो की कितें प्रॉब्लेम आसतलो. आनी इमिडिएटली पावसा पयलीं म्हाका म्हणजे हांव ट्राय करतलो की पावस नेक्स्ट पावसा पयलीं हांगा रिटर्निंग वॉल जावची अशी. सुदार खरे धन्यवाद म्हणटा आमचे आमदार बाब दाजी साळकरान आयज कलेक्टराकूय आपयलो, डेप्युटी कलेक्टर आपयलो, आनी हे एक्च्युली कितें पुरुशां तेंय दाखयलें. इट इज व्हेरी डेंजर, तुमकां ऑलरेडी आमदारान सांगलां कितें हो फूल कनेक्ट जाता वास्को टू एअरपोर्ट, वास्को टू मांगोर, आनी रोड सारको बिजी आसता आनी जे हिशोबान तुमी पळयलेले आसा ते केन्नाय कॉलप जावपाक शकता, म्हूण हे खंय ना जाल्यार खंय बंद जावपाक जाय, कितें जावपाक जाय म्हणून रिटर्निंग वॉल येवपाक जाय म्हणून आयज आमदारान इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. लास्ट इयरूय आमी डेप्युटी कलेक्टर आपयलो पूण तिचेर कांय हें जावंक ना, पूण ह्या फावटी जर जावपाक जाय आमी नेक्स्ट पावसाक आमी रावपाचे न्हू, बेगीनच्या बेगीन जावपाक जाय. आमचें कटींग चालू आहा मुन्सिपालिटीन, आमचें ट्री कटींग जें डेंजरस ट्री कटींग आहा तें ऑलरेडी आमी घेतलेलें आसा एक दोन तीन ट्री, पूण बाकीचे ट्री कट करपाक आमकां परमिशन जाय कलेक्टराचें, तें आमी मागलेलें आनी हांव मागता हें बेगीनच्या बेगीन जावचें इतलीच मागणी आहा. मंगोर रोड ऑनरेबल MLA कॉल मी टू सी दीस रिटर्निंग वॉल वेर द इट्स व्हेरी सॉयल इज व्हेरी वीक. So I had come with the Honorable MLA to just inspect it. And there are a lot of dangerous trees and there is no retaining wall, so the stability is not very proper. So based on the discussion with the Honorable MLA, we'll write under disaster management to the PWD to construct a retaining wall. And also the trees which are dangerous will be cut down by the order based on the subdivisional magistrate. Thank you, sir.